कानवोर्तांतल्या परमोळीक फुलां शेगोणांच्या परजळीक नेकेत्रा दाखय आमकां वाट सरकाराजा Sant Antoni, मोवळ मोगळ संत फ्रांसिस्कन वोर्तांतल्या परमळीक फुलां शेगोणांच्या परजळीक संतोष आणि उल्हास भरीत काळजां घेवन तुजे समोर बापा आमी आयल्याव. तुवें केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां दिवन भक्तीन अर्गां बलिदान भेटयतां. मोगाच्यानो आयच्या ह्या बागी दिसा सांत आंतोनीक समर्पिल्ल्या आमच्या फिरगजेचो रुपयोत्सव आमी संभ्रमत आसतना सांत आंतोनीच्या मजतीन
देवा बापान आमचेर उतल्ल्या बेसावां खातीर धन्य देवाक अर्गां भेटोवंक एका काळजाची आनी एका मोनाची जावन आमी सांगाता जमल्या. आयचे हे पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवचो मंगळूर देसीचो गवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर पीटर पाऊल सल्डाना सह बेटवणीकच्या फ्रांसिस्कन मेळाचो प्रांतीय वडील भोवमानादीक बाप झेवियर दुरेराज पुत्तूर वाराड्याचो विगारवार भोवमानादीक बाप लॉरेन्स मस्कारेनस सर याजकांक धार्मीक भाव भयणींक दानींक हितचिंतकांक सर सैऱ्यांक आनी फिर्गसकारांक फिर्गस विगार मानादीक बाब बाल्तसर पिंटो आनी फिर्गस गवळीक परिशदेच्या तर्फेन गानाचो आनी मानाचो येवकार मागता. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दिता मुळे किर्तनगाराची उतरां आज आम्हा सर्वांची जावंक पावल्यांत. फाटल्या 25 वर्सांनी सर्वेस्पोर देवान आमच्या फिर्गस कुटुंबाक येवकारिस्ताच्या आनी मोगाच्या बांदांत एकवटीत दवरला. सर फिर्गस सांद्यांक क्रिस्ती भावार्थांत ती रावोवंक आत्मी गटाय फावो केल्या. आमच्या फिर्गजेन सेवा दिल्ल्या आनी सेवा दिवच्या फ्रांसिस्कन मेळाचे सर याजकांची कळमेत नातलेली सेवा आमी आभारी काळजान नियाळता आसतना तांचेर देवाची विस्नार बेसावां मागता. तांच्या ह्या मिसां वावरा मुखांत तांणी हें देव मंदीर मात्र न्हय आसतना जिवें तेंप्ल जावचें फिर्गस कुटुंब बांदून हाडलां. मोरयेमायेच्या विनवणेन सांत अंतोन आमच्या पात्रोणा मुखांत देवान आमकां क्रिस्ताच्या वाटेन सुमकोवंक प्रेरण दिलां. संतोसाच्या ह्या उरत्या दिसा उपकारी काळजान आमी हें अर्गां बलिदान भेटयत आसतना फाटल्या 25 वर्सांनी देवान आमच्या फिर्गजे केल्ल्या सर बरेपणाचो उगडास काडया. मुखल्या दिसांनी येवकारिस्ताच्या बळान भावबंदपणाच्या स्पिरितान सांत अंतोन आमच्या पात्रोणाची देख घेवन भावार्थान भरलेले फिर्गस कुटुंब बांदून हाडूंक गरज अशी ससाय ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना मुखांत जोडून घेवया.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसू थोडा मोगान आणि संतोषान आमी हांगासर आसा उपकारी काळीज घेवन आयल्या फाटल्या 25 वर्सां जावन देवान केल्लें बरेपण सांत आंतोनाची माजत आनी आमच्या कुटुंबांत जाल्ली अभिवृद्धी पळोवन देवाक आमचें काळीज उक्तें करूंक आसा. हे मिसाचें बलिदान नितळ काळजान भेटोवच्या खातीर आमचीं पातकां वळखून घेवया आनी बोगसाणें मागया. हांव पातकी सर्पद्वेदार देवाक आनी तुमकां वावयलिनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून मनान विचारून वायट धरून बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या म्हजो कडेन सदां सांबाळ करीत सगळ्या देवदूतांक आनी लोकांक आनी तुमकां वावयलिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणटात तुमकां. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Isa
प्रार्थुया. बापा सर देण्याच्या दातारा, आमचे सगळ्यांनी आमी सगळीं तुवें दिल्लें देणें म्हूण आमी जाणाव. तुज्या मीतमेर नासलेल्या बळेपणाचे उपकार वळखून घेवंक आनी सगळ्या काळजान आनी सगळ्या सक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां शिकय म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससना. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसा तूं म्हणटलोय, सर्वेस्परा हांव तुका अर्गां दितां. तूं म्हजे रागार जालोय, पूण तुजो राग निवलो आनी तुवें म्हाका बुजवण दिली. वय देव म्हजें तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरतां आनी हांव केदेंच भियोंचो ना. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बोळ आनी म्हजें गायन. तो जाला म्हज्या तारण संतोसान भरून. तारणाचे झरींतले तुमी उदक काडटल्यात आनी त्या दिसा तुमी म्हणटल्यात, सर्वेस्पोराक अर्गां दिया, ताचें नांव उलो मारा. लोकां मदीं ताचीं कृत्यां कळीत करा. ताचें नांव वर्ते म्हूण परगट करा. सर्वेस्पोराची स्तुती गाया, कित्याक महिमेवोन ताचीं कृत्यां आख्खे पृथ्वीर हें कळीत जावं. सियोनाच्या निवासियांनो, बोब मारा, जयकार करा, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें करोस वर्तो. देवाचें उतर हें. For
सांत पावलून कोलेसगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप. देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. देखून काणवाळायेचें, दयाळायेचें, दिनपणाचें, मोवाळायेचें आनी सोंसणिकेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसूंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दिता तें बक्षाने सोम्यान तुमकां दिलां त्या बक्षाने बरी जाव. पूण ह्या सर शेगून अपराध चड तुमचे थंय आसूंक जाय. मोग हे शेगून संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं. एका कुडीचे संदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जया. क्रिस्ताचें उतार तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. खऱ्या जानवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर. तुमच्या काळजांत हांव देवाक अर्गां दिया. उतराण जावं, कर्णेन जावं, जें कितें तुमी करतात तें सकयल सोम्या जेजूचे नांवी करा. ताचे मरिपात देवा बापाक अर्गां दिया. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. तेच घडये जेजू पवित्र आत्मेंतय संतोषान भरून म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराचे धन्या जाणट्या आनी बुधवंतांत लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. सगळे म्हजे बापान म्हजें आदीन केलां. पूत कोण म्हण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण म्हण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करूंक खोशी वता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. उपरांत शिसातय परतून ताणें म्हळें, भागी दोळे तुमी देखतात तें देखतले. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयता तें पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां तें पळोवंक मेळ्ळें ना.
आनी तुमी आयकता तें आयकूंक आशिल्ले तरी तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, 1999 इसवेंत डिसेंबरांत उत्तर इगर्जेचो सुमार 5 किलोमीटर पयस असो वांटो एक प्रत्येक फिरकत जावन रुता जाली बन्नोरांत. सांत आंतोनीक समर्पण दिवन ताचे लक्षिले पटलावदार फ्रांसिस्कान भावांक हे मागण्याचें देवाक आराधन करचें तळ समर्पण दिलें. सुमार 2002 इसवेंत इगर्ज हांगासर उक्तावणाक आयली. ह्या फाटल्या 25 वर्सांनी ह्या वाठारांत ह्या बोवाऱ्यांच्या समाजेंत हांगासर इगर्ज जाल्ले मारिफात आमच्या कुटुंबांनी आमच्या शेजाराक कितें बरेंपण जालां तसो उगडास काडून आमी देवाक अर्गांत येवंक हांगासर आसा. आधुनीक एक वपार अशी आसा. जेजूच्या वांजेलांत मस्त वपारी आसात, पूण आतांच्या काळाक सजल्ली एक वपार. एक दीस एकल्याक एक सोपण पडलें आनी ह्या सोपणांत तो सर्गाक गेलो. एकलो देवदूत तसो टूर गायड जावन ताका दाखोवंक व्हरून गेलो. सर्ग सक्कड कसो आसा गी म्हणून पिकनिकाक आपोवन व्हरून गेल्ल्या बरें. साबार सालां आसलीं, तातूंत एक साल बारिस्तय. साबार आंज बडवे एकदम बिजी, कामार मग्न जाल्ले, कितेंगी सोत्ते आसले. आनी विचारलें आंज बडव्या कडेन, हें कितें जाता हांगासर? मस्त जाणां आंज बडवे आसात. तवळ त्या टूर गायड देवदूतान म्हळें, हे हांगासर अर्जी स्विकार करतात. संवसारांत येवचे अपील विनवण्यो सक्कड हांगा येवन पावतात. देखून हांगासर ते दुसरे पंगडांनी विंगड करून दवरतात. लोकांतान येवचे रास मागणी, उपकार मागून केल्ले विनवण्यो ह्या सालांत येवन पडतात. सक्कडी बिजी. पळोवन जाता सानिल्लो मुखार गेलो हो मनीस देवदूत आनी एक कडेन व्हरून गेलो. थंय मस्त देवदूत आसात, व्हडले व्हडले पॅकेट तयार करते आसात. हें दुसऱ्यांचें डिपार्टमेंट. टूर गायडा कडेन सांगलें, हें कितें चलता हांगा? तो व्हड म्हणालो तो, हें पॅकींग करचें डिपार्टमेंट. लोकांनी इसरल्यो बेसांवां आनी तशेंच कुरपेची देणी हें सक्कड हांगा पॅक करून पाटी हांगा धाडटा हांव. आनी तितलेंच काम सुगमायेन जावन आसलें. मुखार येतना एका कोणशाक एकलो कदेलार बसून देवदूत जम काडटालो. अप्रूप तिसल्यान तकली गळटाली खंय ताची. कितें कांय काम नातलें बरी रिकामें आसा, हाका कितें घडलां? तवळ आंज बडवो टूर गायड म्हणालो खंय, हाका काम बारी उणें. खंय अप्रूप गिमांत एक पावसांत एक म्हणलें बरी कांय एक कागात येवन पावता. देवातावन जायते उपकार मेळ्ळ्या उपरांत कांय थोडी उपकार बावडतात. आमचे सादारण एक्नॉलेजमेंट कार्ड धाडिल्ल्या बरी ते एक्नॉलेजमेंट कार्ड पाटी येता. कितें लोक कांय विसर पडटा देवाची, मस्त जाणां विसर पडटा. पूण आमी देवाक चड आनी चड उपकार बावडीचे जाल्यार कितें करीचें? कांय पुणी वेवस्था आसाय, कांय सड्ड करीचें म्हणून ना. अर्गां तुका सोमया म्हळ्यार पुरो, अर्गां तुका सोमया, तुवें केल्ल्या सर उपकारांक अर्गां, इतलेंच म्हळ्यार पावतो. खंय सक्कड
कितें सक्कड संगतींक आमी उपकार बावडी जाय विसारी तो देवदूता लागीं. तो वळो देवदूत म्हणटा, आज तुज्या बशयेंत जेवंक खाण आसा जाल्यार, आज तुज्या फ्रिज्जांत कायिल्लें जोगोन दवरलें आसा जाल्यार, आज तुज्या आंगार येल्लें वस्तूर आसा जाल्यार, आनी तुज्या काबाटांत सडीत मुस्तायकी आसा जाल्यार, आनी तुका न्हिदोंक एक घर आनी तुज्या माथ्यावर हें पाखें आसा जाल्यार, तूं ह्या संवसारांतल्या 95% लोकांच्या की चड ग्रेस्त. ह्या खातीर तुवें अर्गां दिवयेत. आनी तुज्या पॉकेटींत कांय इल्ले पयशे आसात, बँकांत एक एकावंट आसा तातूंत इल्लें आसा जाल्यार, आनी जाय जाल्लें खाण आनी वस्तू हाडूंक तुजे कडेन इल्ले पयशे सडीत आसा जाल्यार, तूं ग्रेस्तां पैकी ग्रेस्तच म्हणयेत. कित्याक तांणी करचें तितलेंच. तांणी काणकावचें, वस्तू हाडची, घरां बांदची, इतलेंच करचें, दुसरें कांय सडीत करिनात. देखून अर्गां दिवंक देवाक मस्तू कारणां आसात. कांय सोदून वचचें म्हणून ना म्हणून म्हणटा आसतना ह्या मनशाक जाग जाली खंय. उठलो. मागीर भोवशा जिणी बदल्ली आसतली. थोडे आमचे पैकी थोडे पटी मत सुकोवन मस्तू दीस कोमांत असतात. हे कोमांत आसल्या उपरांत ह्या संवसाराचें तांकां गोचर ना. पूण तांकां एक दुसरोच अनुभव, हाका नियर डेथ एक्सपिरियन्सस म्हणटात. नियर डेथ एक्सपिरियन्स म्हळ्यार तिशीन मरणांती न्हय, हांगा जिवांती न्हय, मदेगत खंय एकाडे गडीर रावल्ल्या बरी. ह्या गडीर रावल्लो अनुभव आनी तांकां जावचे अनुभव ते समान जिवन समा उठल्या उपरांत, सनीन जाल्या उपरांत सांगतात. एक मधुर ताळो, नाजूक वातावरण, मस्त उजवाड. म्हाका एका सुरंगांतल्यान गेल्लो अनुभव जालो आनी उजवाडाच्या तापोंतार कोणगी एक म्हज्या कडेन उलयतलो मोगान, आनी हांवें भोव सुंदर वातावरण पळयल्लें. आनी म्हाका एक संदेश दिवन पाटीन धाडला. सर्गराजाच्यो गजाल्यो अश्यो. कोणगी एकलो आमची उपकार बावडची उतरां आयकोंक आशेता. 10 जाण नेंगी बरे जाल्ले, उरिल्ले 9 जाण खंय पावले म्हणून जेजून 10 जाणांन कोडाच्या पिडेन कश्टतल्यां गूण केल्या उपरांत विचारलें. तशें म्हळ्यार 10त एक मात्र पाटी येवचें नाल्यार 100 10% मात्र कांय उपकार मेळिल्ले देवाक विचार नासतना पाटीन देवाक अर्गां तुका सोम्या म्हणटात. हेर 90% विसरचो साद आसा आनी तातूंत आमी आसावंगी, ह्या पंथार आसावंगी ते आमी आमीच विसारचे. जेजूचे 22-70 जण शीस जेजून तांकां आदेश दिवन धाडिल्ले. आनी आदेश दिवन धाडिल्लें देवाचें राज लागीं पावलां म्हणून परगट करूंक. आनी फाटी येवन ते संतोशान सांगता, सोम्या तूं जें नांव सांगता आसतना देंवसार सयत आमकां खाल जातात. देंवसार समेत पडटात आमच्या मुखार, धांवतात तुजें नांव सांगता आसतना. त्या एका कारणा खातीर म्हणी हांव क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर अर्गां दिवंक आमकां जायतो अवकाश आसा. कित्याक म्हळ्यार हांव क्रिस्त असो, हांव जेजूसो म्हणल्या तक्षण देंवसार धांवता आमचे तावन. खोटी संगत, वायट संगत आमचे तावन धांवता. देखून आमचें अस्तित्वच आमी कितें आसाव तेंच आमी अर्गां दिवचो एक व्हड गुटा, अर्गां दिवचे व्हड गुटाची संगत म्हणयेत. देखून जेजू तांकां म्हणटा, देंवसार तुमकां भियेतात, काल जातात म्हणल्या खातीर संतोश पावचे न्हय. तुमचीं नांवां सर्गार बरोवन आसात म्हणल्या खातीर तुमी संतोश पावो जाय. तुमचीं नांवां सर्गार बरोवन आसात म्हणल्या खातीर तुमी संतोश पावो जाय आनी देवाक अर्गां दी जाय. बापा सर्गा आनी संवसाराच्या धन्या, जाणट्या आनी बुद्धवंतान हांव लिपोवन दवरल्यो संगती तुवें ल्हानांक उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. जेजू पूत बापायक अर्गां दिता. जेजू पूत बापाचें व्हडपण गायता आनी गाजयता हेरां मुखार, आनी तांकांय बापाचें बरेपण आनी उपकार आठोवंक शिकयता. ह्या संवसाराचे मनीस जाणटे जायते आसात, व्हड व्हड शास्त्री आसात,
तत्वशास्त्री आनी आतां विज्ञान इतलें वाडलां हर एका डिपार्टमेंटांत इतली जाणवाई समजणी आसा गी पूण ताच्याकी सडीत आमकां देव पवित्रात्म्याच्या बळान आनी एक जाणवाई घालता आनी ही जाणवाई काळजाची जाणवाई दैवीक जाणवाई पवित्रात्म्या मार्फत येवची ती जाणवाई कोणाक मेळ्ळ्या गी ती तांकां शिकप ना जाल्यार व्हड व्हड संगतीची सर्गीच्या संगतीचे गूट विवरसून सांगतात आज सियोनाची कात्रीन हिचें स्मरण करता आनी ही त्या आवय बापायक 25 जाणां भुरगीं घे ह्या 25वें भुरगें हें सियोनाचें सांग कात्रीन एका ल्हानशा कुडांत दिंबेर पडोन सकाळीं तावन सांज म्हजर मागणें करताले आनी केवल उदका पडनासतना फकत कुमगार घेवन जियेताले हें चेडूं भुरगें कुमगार घेवन मात्र अप्रूप भूक लागतना म्हणटाले बापा नो म्हाका भूक लागल्या पवित्र कुमगारांत जेजू करेन्स कुडीची भूक थांबयता आत्म्याची भूक थांबयता म्हणून ती परगट करताली आयच्या मिसाच्या प्रसाद मागण्यांत ह्यो संगती सोकासायन बरोवन दवरल्या जो कोण मिसाक गेला जाल्यार वा मीस भेटयला जाल्यार कळटा कुडीची भूक कुमगारा मार्फत थांबता ह्या पासोती देवाकर गांधीवेत म्हयन्या गटल्यान जिविनांतली ही स्त्री तरण्या प्रायरस राजा मदें झूज जाता आसतना तांकां बुधबाळ सांगून तांचे मदें राज्य केल्ली खंय झगडीं जाता आसतना लोकां मदें पाप साहेब ती कादाडताले एका तरणाट्या स्त्रियेक राज्य करूंक पाप साहेब थंय अविज्ञानांत फ्रांसांत आसल्या वेळार यू आर द स्वीट क्रायस्ट ऑन दी अर्थ तूं संवसारांत स्वादीक क्रिस्त पाटये रोमाक पाटये फ्रांसांत रावनाका पाटये म्हणून आपूण तरणाट्या चलयेन पाप साहेबांकच बोधबाळ सांगल्ली आसा खंय तावन आयली शिकप ना पूण तिणें सांगून दिल्लें आनी कितें बरयल्लें आसा तें वाचशात जाल्यार कांय एका व्हडा देवशास्त्रान बरयल्लें कोणा सांत थॉमस आक्विनान बरयल्लो कोणा हो पुस्तक म्हणून चिंतीचें तशें तिचें बराप तिणें सांगून दिल्लें तसली ती रीत तिच्या उतरांची खंय तावन आयली जाणवाई शिकप नातले एका स्त्रियेक सांत आंतोन हांगासो पात्रोन तरणाटो कोइंब्रांत आसतना निरंतरी पवित्र पुस्तकाचें अध्ययन करतलो ताणें सांगलें एकाच शर्मावांत लागून ताची गूण जाणवाई लोकांनी पारख केली पाप साहेबान ग्रेगोरी 9व्यान ताका पवित्र पुस्तकाची ताची जाणवाई पारखून ताच्या जिविताच्या अवधेंतच सोल्ल्याची आर्कपेट म्हणून ताका नांव दिलें सोल्ल्याची आर्कपेटी भितर देवाचे 10 उपादेसांच्यो 2 पळयो दवरल्यो मैसेन आनी ह्या मनशाच्या तरणाट्या ताचो चड वांसो ना तो 40 वर्सांय जावना ताच्या पयलेंच मरण पावलो तरी ताच्या जाणवयाक पळोवन सोल्ल्याची आर्कपेट आनी मार्तिरांचें आनी हेरेतिकाचें मोडतेल म्हणून ताका नांव पडलें ताचीं उतरां आयकून हेरेतीक वा वांकडी शिकोवचे पाटी परतल्ले क्रिस्ताक वळखूंक शकले मोगाळ भाव भयणीनो आमकां ही जाणवाई ल्हानांक देव दिता केदाळा दिता कशी दिता तें आमी समजूंक जाय आमी निरपडतें विसारूंक जाय तसली जाणवाई ल्हानांक दिवची शास्त्र्यांची न्ही द नॉलेज ऑफ द हार्ट काळजाची जाणवाई काळजाची समजणी बन्नूर फिरगजेचो भौशा देवदूत निदाना बन्नूर फिरगजेचो देवदूत निरंतरी जेम काडिना कित्याक तुमी सदांनीत देवाक अर्गां दिते आसात आनी आज तें अर्गां मागणें आनी किसड बळान भेटयते आसात आनी सांत फ्रांसीस हाचे हांव प्रेरण घेतिल्लो सांत आंतोन आनी तुमी सगळां खंडीत जावन ह्या सोबायेक देवाच्या सोबायेक बोलोवन हांगासर आसात ही काळजाची सोबाय काळजाची जाणवाय तोबिताच्या पुस्तकाक आमी गेल्या जाल्यार तोबिताक फाटीं आयल्या उपरांत तोबियासाच्या घरा राफाएल सांगता देवाक अर्गां दिया
ताची स्तुती करा, ताका महिमा दिया. ताणें तुमचे पासत केल्ले सर उपकार सर प्राणियां मुखार वळखून घ्या. सर प्राणियां मुखार, केवळ मनशां मुखार न्ही. ताचें नांव वर्णून स्तुती गितां गाया. सर मनशां मुखार देवाची कृत्यां प्रगट करा आनी थांबनासतना ताची स्तुती करा. रायाचे रहस्य लिपोवन दवरचे सारकें, पूण देवाची कृत्यां प्रगट करूंक जाय. रायाची रहस्यां लिपोवंक जाय, पूण देवाची कृत्यां प्रगट करूंक जाय. फावो त्या मानान ती वाकणां बरें करा आनी वायट तुमचे लागीं सरचें ना. भोव सोबीत उतरां. आनी हेच्या पयल्या वाचपांत ती इजायाच्या ग्रंथांत सादारण तसलेच उले आमकां दिल्ले आमी आयकले. आनी कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत देवाचे विसनार तुमी ताका मोगाचें देखून दिनपणाचें खालतेपणाचें माईपासाचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेका बोगसिया आनी एकामेका दुर्सोंक कारण आसा जाल्यार तांकां बोगसी जाय. दुर्सोंक कारण आसल्यार उपकारी मनाचे जाया. उपकारी मनाचे जाया. किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी देवाक अर्गां भेटया म्हणून. मोगाळ भावानो भयणीनो, भोव सोबीत उतरां ह्या देवाच्या उतरांत आमी आयकल्लीं. निमाणें एकूच एक उतर हांवें उदास दवरूंक एक वाक्य मात सांगचें दुसऱ्या वाचपांतलें. उपकारी मनाचें जाया. जाता गी उपकारी मनाचे गेदाळे जावंक. अप्रूप येता खंय सर्गाक जाता गी, खंडीत जाता. आमकां मन आसल्यार जाता. कसलेय परिस्थिती आसतना म्हज्या मम्मीन म्हज्या मायन तें करूं ना, म्हज्या बाबान हें करूं ना, म्हज्या पप्पान हें करूं ना म्हणून दुर्सोंच्या बदलाक, या म्हज्या भावा भयणींनी अशें केलें म्हाका तशें केलें म्हणून दुर्सोंच्या बदलाक अरे हांव मनीस जावन जल्मला आनी हांव हांगासर आसां क्रिस्तांव जावन केदें व्हड भाग म्हजें म्हणून हांवें एक निर्धार केलो जाल्यार म्हज्या स्वंत कुशेन म्हज्या इच्छेन हांव उपकारी मनाचो जाता. निरंतरी देवाक अर्गां दिता म्हणून निर्धार केलो जाल्यार आमी जाता. कोणेय आमकां कांय हालयल्ल्या बरी ना ह्या एका संगतीतान. तर मोगाच्या भावांनी भयणीनो, उपकारी मनाचें जावन आयचे मिसाचें बलिदान आमच्या देवाच्या कृपेन आनी आमच्या सांता भक्तांच्या मजतीन मुखली जिणी जियोंक हो वेळ ही घडी आमकां आदार दिवन मागया. मोगाळ्या बापा, पोवी सभा सलूनवरच्या सर गवळी बापांनी, याजकांनी आनी धार्मीक भाव भयणींनी क्रिस्ताच्या मोगान पेटोवन होस क्रिस्ती मावल्याचो उजो लोकांच्या काळजान पेटोवच्या वावरान तांकां आदार लाभय म्हूण मागता. आमच्या फिरगजेन एकवट आनी माया मोग आसा कर. फिरगज आत्मीक वडिलां सांगाता आमची जबाबदारी पाळण आमची कुटुंबां आनी फिरगज बांदून हाडूंक तुजो आदार लाभय म्हूण मागता हांव. या आधुनीक काळार कुटुंबां जिवीत कश्टांचें जालां आसता आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी एकवट माया मोग एकामेका थंय विश्वासपणाचो स्पिरीत वाडोवचो कर. सर्व तराच्या आणवारांतलें आमच्या कुटुंबाक राख आनी मागण्याची बिडारां कर म्हूण मागता हांव. सर्गींच्या बापा, आमच्या फिरगजेंत सेवा दिवच्या बाप बाल्तजर पिंटो आनी तुज्या मिसांवांचें मुखेलपण घेवच्या आमच्या सर्व लायक मुखेल्यांक, वाड्याच्या गुरकारांक, प्रतिनिधींक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान भर. तांणी दिवच्या निस्वार्थ सेवेक तांची कुटुंबां तुज्या आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता हांव. आमच्या बोवारी आनी आमच्या कुटुंबांनी पिडेशिडेन कश्टोवच्या भावा भयणींक तांची पिडाशिडा सोसूंक सोंसणीकाय लाभय. तुज्या दयेन तांकां बेगीनच बऱ्या भलायकेचें देणें लाभय म्हूण मागता हांव. आमच्या पिरगजेचो रुपयाळो संभ्रम संभ्रमतना
आमच्या इगर्जेच्या दुरस्तीच्या कामाक सहकार दिल्या सर्व दानींचो आणि विविध संघ संस्थांचो हिता चिंतकांचो आणि फिरगजकारांचो उपकारी म्हणून उगडास काडटा आणि तांच्या पासत प्रत्येक रितीन मागता तांच्या उदार मनाक तूं तांकां कुरपे बेसावांनी भर आणि संतोष शांती समाधान तांच्या कुटुंबांनी वस्ती करून दी म्हूण मागता ह्या फिरगचेन फाटल्या 25 वर्सांनी सेवा भेटयल्या सर्व याजकांक तांच्या मिसाव वावरांत तुजो आदार लाभय. तशेंच फिरगचेक सेवा दिल्ल्या सर्व लायक मुखेल्यांक तुज्या सुबाम आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. आमच्या फिरगजेचो पात्रोन सांत आंतोनीक तुज्या पोरजेक एक वर्तो प्रसंगदार आनी तुज्या गरजांनी बळवंत आदार जावन दिल्ल्याक अर्गां दिता आसतना ह्या सांताची देख आमी आपणावन ताचे शेगूण आमच्या दिसपट्ट्या जिणेन जिवंक आमकां नितळ मनाची कर म्हूण मागता. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा तुज्या मुखार दवरली प्रार्थना दयेन मानून घे. जें कितें आमकां गरज आसा तें तुजे दयेन लाभय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. भोव मोगाळ बापा, तुवें केल्ल्या उपकारां खातीर हो वाकड नेसो यज्ञ तुका आमी समर्पिता. आमकां फावो नासतना तुवें दिल्याय ती देणी तुज्या नांवाचे महिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकणणी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. सासणाच्या जिवितांत जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थ्यां उगडली दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जीवनपणांत सगळ्यांक नवें जिवीत उपसाता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा, करोस तूं पवित्र आनी सगळे तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं समयता साई. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्या तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते रातीन ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पदकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचें पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सो गुटू परगटूया. Somiam Jesu
आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणासो ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गार चडण्यासो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा हांव देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पस्ताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सगळें एक कूड आनी एकत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोव भगीव ओंकार मुरयेच्या तुज्या भगीवन धर्मदुतांचे वैभवी रक्षकांच्या भगीवंत आंतोनीच्या आनी समेस्त भक्त संगता वेंचून काडलेल्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणे स्वादन आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळे संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता पिटर पॉल आमचे गवळी बापाचे संगता पवित्र सभेचे समेस्त गवळी आनी मुनियारा बराबर तुझे पुतान जोडून घेतल्या सगळे पदचे संगाती हे संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर तुजे हुजे तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन मानून घे खाणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणींक आनी तुजी इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपसान तुज्या रासान घे थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाद दुशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळे बरे वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या ससनार आमेन आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या मुक्षिताव तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणले पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक समियाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो एकामेकाक शांती दियात संसाराची
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभल्यान ती सुभागी. पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली.
सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमचे उपकारी मोन तुझे तें दाखोवंक आमची दानां आमी तुका भेटयलीं आनी ती संस्कारून तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केली. ह्या आत्मीक पोशणाचे गटेन आनी संतोश भरीत काळजान अदीक व्हडे भक्तीन तुजी सेवा करूंक आनी दिसान दीस चड तुजो मोग बगूंक आमकां फावो जावं म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगाचे न्हू फाटल्या 25 वर्सांनी देवान आमचे फिरगस कुटुंबाचेर वतल्या सबार बेसांवा पासत आमी ताका अर्गां दिला. ह्या जुबलेवाच्या मिसाचें बलिदान भेटोवन भोव अपुरबायेच्यो सरमाव दिवन आमचे पासून मागलेल्या आमच्या DACचे गवळी बापांक भोव मनादीक दोतोर पिटर पावल सल्दाना हांचो हांव उपकार आठयतां. आज आमकां सर्वांक वर्तो संतोश. आमच्या संतोशांत वांटो घेवंक आनी आमचे पासून मागूंक हांगासर सबार याजक आसात. Reverend Father Xavier Dureraj, the Provincial of the Franciscans in India, I thank you for concelebrating and praying for all of us. I also thank all the Franciscan fathers for taking part in this joyful celebration and making all of us happy. Puttur Varedeso Vigarvarp Bap Lawrence Mascarinas, ह्या वाराड्याच्या सर्व याजक भावांक, मंगळूर DACच्या सर्व याजकांक आनी आमचे फिरगचे सर्व याजकांचो हांव उपकार आठयतां. आमचे मदें सबार धार्मीक सिस्टरां आसात, तशेंच धार्मीक भाव. आमचे फिरगजेची, आमच्या वाराड्याची आनी DACंत सेवा दिवन आसची, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या मिसाच्या बलिदानांत भक्तीपणान भाग घेतल्या तुमकां समेस्तांक आनी आपल्या मधुर थाळयांनी गायन करून आमकां मागणें करूंक आदार दिल्ल्या गायन मंडळीच्या सर्व सांद्यांक प्रत्येक सावन सुदीपाक आनी मिसाची तयारी करूंक आदार दिल्ल्या पुत्तूरच्या लिजिये कॉन्व्हेंटाच्या सर्व सिस्टरांचो हांव उपकार आठयतां. दया करून उबी रावा. हांगासरच्या बन्नूर फिरगसकारांक, विगारांक, याजकांक समेस्तांक तुमकां ह्या जुबलेवाचे शुभाशय पाठयता. सोमी देव निरंतरी तुमकां ताच्या आशिर्वादांनी बरोवन दिवन मागता. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोशान भरूं. जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुडका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान आमार जिविताचें दायज तुमकां मेळ्ळो. बावडता वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सर्गार सासणाच्या सुखाक तुमी पावो. आनी सर पोदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें सदां आसूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाला
Amen.